तो नमस्कार। ही जी म्हाजे फाटल्यान तुमकां गाय दिसता, ही गाय लोकांच्या सांगण्या प्रमाणे ही गाय खंय सकाळीं कोणी तरी गाडी मारली आनी हांगसर उडयली आनी हेजे वांगडा आनीक गाय आसली खंय, ते गायेक मातसो मार कमी लागलेल्यान ती गाय हांगसरल्यान गेल्या। पूण ही जी गाय आसा ही सकाळच्यान हांगसर एकच जाग्यार आसा, दनपारां ही बसलेली आसली खंय, जेणे करून आतां ती उबी रावल्या पूण तिजी वचपाची जी परिस्थिती ना। कारण तिका पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता ती गाबणी आसा, पोटान तिच्या हें आसतलें, पाडूक आसतलें, तेणें म्हाका दिसता तेका मोठो मार लागलेलो आसा। भायल्यान जर पळयत जाल्यार तिका पोटा कडेन मातशे हेवटेच्यान रायट सायडीन जे दिसता ते कुडकी गेल्ले आसा, बारीक बारीक कुडकी गेल्ले आसा आनी ती सकाळच्या एकच जाग्यार आसा। जे जे लोक हेवटेन येता वयता ते सांगता, पूण खूब जाणांनी ट्राय केली खंय फोन करपाचो पूण कोणें आजून व्हेल्ली ना। हांवें आतां हांगसर येवन एक जे तांकां रेस्क्यू करपी आसा तांकां हांवें कॉल केल्लो आसा। तेणी सांगलां की लोकेशन आनी तुजो फोटो धाडपाक लायिल्लो, हांवें आतां येवन धाडला। तेणी सांगलां की शक्यतो आमी ट्राय करता गाडी धाडपाची म्हणून सांगलां, पूण तिका रेस्क्यू करपाची गरज आसा कारण तिका भितरल्यान जो आसा हेका मार बरोच लागला अशें दिसून येता, तिच्यान चलोन सुद्दां वचपाक जायना। सो सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार इतलोच की ही जी मनजात आसा, ह्या मनजातीक समज चुकोन जरी कोणाची गाडी जेन्ना आपटता जाल्यार तेणें मातशें रावन तरी तेका व्हरपा सारकें, तेका ट्रिटमेंट करपाक व्हरपा सारकें तरी रावन तरी कळोवपाक जाय कोणाक। कोण गाडी मोखता वयता तांकां सायडी उडयता वयता, पूण अशें जी मनजात आसा हांकां गाडी मोखली उपरांत तेंची मागीर कितें हालत जातली हें कोण चिंतिना। म्हणून मागता लोकां कडेन, जर चुकोन तुमची गाडी समज अशें जे प्राणी आसा हांकां कांय कळना, उलोवपाक कळना, कांय ना, हांकां जेन्ना तुमी गाडी मोकल्यो चुकोन जाता एक्सिडंट, खरो काय कोण हाडून मारना, जर तुमी मातशें तांकां लागली जाल्यार सुद्दां तुमी तांकां खंय तरी अशें ट्रिटमेंटाक धाडपाक जाय। आतां हें पळोवपाक बरें दिसना एकदम। आतां ही सकाळीं जाल्लो एक्सिडंट, हिका सकाळीं हांगसर गाडी मोकलेली, ही गाय आजुनूय एकच जाग्यार तशीच आसा। सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार ही गाय जी आसा ही आतांच एकलो कोण तरी गेलो तो सांगतालो ती प्रेग्नेंट आसपाक शकता, कारण तिका पळयल्यार कळटा आनी तिच्या पोटाक जो आसा हो मोठे पैकी मार लागला आनी जे ह्या सायडीच्यान तेजे कुडके गेल्ले आसा। तो कन्सर्न जे लोक येता वयता कोणाक समज तेंचे जे कोणी जो गो माता जावं आनी खंय तांकां नंबर कोणा कडेन आसा जाल्यार लोकांनी सुद्दां एक तात्काळ फोन करून कळोवपाक जाय। अशें दीसभर उरपाक जायना। आतां तिणें दीसभर कांय खावनाय आसतलें, सो ही हांगाच रावलें जाल्यार हिका कितें बरें वायट जावपाक शकता। आतां आमी कॉन्टेक्ट केले ते प्रमाणे तेणें गाडी धाडटा म्हूण सांगलां, पळयता आमी वाट आजुनूय। सो हेका बेगिना बेगीन हेका ट्रिटमेंटाक व्हरपाची गरज आसा। एक्झॅक्ट लोकेशन हांव परत एकदां सांगता, हें लोकेशन सावड्ड्या पंचायत एरियेक वार्ड नंबर 1 भितर आसा। गुड्डेमळ ते आंबेउदक ह्या रस्त्याच्या मदीं आसा, म्हणजे पेरुउदक टू आंबेउदक हेज्या मदीं ही गायेचें जे आसा ही गाय मदीं आसा। आनी सांगपाक म्हणल्यार हेका बेगिना बेगीन रेस्क्यू करपाची गरज आसा। तो ती गायी बीन भिता, समज फुड्यान गेलो जाल्यार सुद्दां ती मारपाक येयल्ल्या भशेन करता, पूण तिका धांवपाक सुद्दां जायना।